गोंयांत शिगम्याची घुमी घुमता। दरेका गांवची वेगळी तरा, खाशेलेपण, परंपरा। दिवचल तालुक्यांतल्या कोठंबी गांवांनय वेगळेपण जपलां। जाणट्यांनी जल्माक घाल्ले दायज आयचे तरणाटे पिळगेन जपून दवरलां। इतलेंच न्हू, दरेके गजालीचो आनंद घेत शिगम्याचो घोस्त काडटात। पुनवेक रंगपी कोठंबी गांवची होळी जाणटे नेणटे सगळेच मिळून होळयेचो घोस्त काडटात। कोठंबीचो राजाराम परब तांचे होळयेचें खाशेलेपण सांगता। तशें पळोवया होळयेचे मनभुलोवणे देखावे। तर आमच्या गांवान कसो शिमगो साजरो करता हेची थोडक्यान म्हायती दिता। तर आमचो शिमगो होळी पौर्णिमे दिसा सुरवात जाता। नमन घालून ज्योत म्हणून पौर्णिमे दीस आमी बेताळाच्या देवळान वाजयता रातचे। आनी दुसरे दीस पाडव्याची आमची होळी। होळी म्हणजे सांजचे जवळ जवळ 4:30 4:30 हांगासून देवळान ज्योत म्हणून गाराणे सांगणे घालून आमी भायर सरता आनी होळी मारूंक वयता। चौगुले 10 जाण वांगडी सगळे तेन्ना वाजयत गाजत होळी कडेन वयता। थंय ते विधिवत पुजा करता होळयेची। झाडाची ते दाखयल्ले सगळे पसंतीन एक झाड निवडटा होळयेचें, सुपारीचें झाड निवडटा। मग आमी कोंकणीन माडी म्हणटा, ते माडयेचें झाड निवडटा आनी ते आमी मारता। ती मारली म्हणटूच भुरगे सगळे 10 जाण एक जावन ती झुजयले आनी मागीर सबंद मळ्यान व्हरोन देवाचें दर्शन घेवन चंद्रेश्वर सातेरी, गजान लक्ष्मी बेताळ पुर्वज यांचे दर्शन घेवन नमन घालून ते सकयल झुजयता मळ्यान व्हरोन शेतान आनी मागीर परत रातची हाडटा। मागीर ती हे बांदून सजोवन तिका आंब्याचे ताळे, मुट्टे, वडे कितें बांदून ताका सजोवन ती मागीर आमी नेमान घालता। रातची जवळ जवळ एका 10 10:30 11 जाता आनी मागीर विधिवत आमचे ग्राम पुरोहीत भटजी बोवा ते पुजा करता। ते दहन केले म्हणटूच ते सोडून वयता। मातशे निवले म्हणटूच गांवचे भुरगे माडयेर चडोंक वयर सोदतात तेन्ना ते एकामेकाची ओडटा आनी बरी शर्यत जाता। कोण कोणाक चडोंक दिना वयर आनी तितूर करून एकटो शिताफीन चातुर्यान वयर चडटा आनी तो वयर वयता आनी वयर वडे बांदल्या, मुट्टे बांदल्या, कितें बांदला ते नाल बी वयल्यान सकयल उडयता, फोडटा नाल आनी तेज्या नंतर भट नाल फोडलो म्हणटूच मागीर ते हे सगळे गांवचे लोक नाल फोडटा आनी वाजप घालून शिमगो होळयेचो दीस साजरो करता। आनी रातचे मागीर सगळे लोक होळये राखूंक वयता। देवळा कडेन वाजप आसता, नमन आसता, ज्योत म्हणटात आनी अशे तरेन आमची होळी बरे उत्सवान आनी धूम धडाक्यान आमी कोठंबी गांवान साजरी करता। दुसरे दिसाच्यान नमन घालता आनी होळये कडेन वाजयता। त्या शिवाय ज्योत म्हणटा देवळान, बेताळाच्या देवळान। आनी अशे 2-4 दिसांनी मागीर 2-4 दीस 5 दीस जातकूच गांवान खेळटा, आंगणांनी खेळटा आनी त्या दीस सगळे लोक जमोन प्रत्येकाच्या घरान वचोन सगळी तळी नाच घेवन येतात आनी थंय खेळटा, मोरुलो खेळटा सगळे। आनी दुसरे एक तिनसाना मागीर येवन देवळान ते नाल बील फोडले हांगा गाय हे करता, चिरणी बी वाटून परत मांडार येतात गजान लक्ष्मीच्या देवळान आनी फेर धरून सगळे ज्योत म्हणटा। आनी रातची तेज्या नंतर हळडोणी आसता। ग्राम पुरोहिता मार्फत सगळ्या देवांक हळडोणी घालता। सांगणे सुगणे गांवकार घातल्या उपरांत ती हळडोणी घालता। ते देवांक घालून जाल्या उपरांत लोक घेता प्रत्येक जाण आनी हळडोणीचो कार्यक्रम हो कोणूच चुकयना। प्रत्येकान देवाची हळडोणी घेवचेली आसता। होळये उपरांत 5 दिसांनी गांवाची धुळवट जाता। देवळांनी गुलाल अर्पितात, एकामेकांक रंगयतात, धालाच्या मांडारय जत खेळटात। या कोठंबेच्या वाठारात आणि घेवया प्रत्यक्ष अनुभव।
सावळ्या पांडुरंगा हरी रे माझा पांडुरंगा तुझ्या सावळ्या पांडुरंगा हरी रे माझा पांडुरंगा तुझ्या सावळ्या पांडुरंगा हरी रे माझा पांडुरंगा असे माझे काकाया असे तिथे तिथं सीते गुणावरी आहे तिथं सीते गुणावरी आहे असे तिथं सीते गोवा 365 खातीर कोठंबेच्यान श्वेता गांवकार.